जयशंकर आयचे गुरुपौर्णिमेचे पर्व कालारी धर्मसभेचे प्रारंभ सभा प्रारंभ प्रार्थनेला चूर करूया सर्वांनी सांगा दक्षिणास्य समारंभ शंकराचार्य मध्यम अस्मदाचार्य पर्यंता स्मर्या गुरु परंपरा श्रुति स्मृति पुराणानाम् आलयं करुणालयं नमामि भगवत्पादं शंकरं लोकशंकरं शंकरं शंकराचार्यं केशवं बादरायणं सूत्रभाष्यकृतौ वन्दे भगवन्तौ पुनः पुनः ईश्वरो गुरुरात्मेति मूर्तिभेदविभागिने व्योमवद्व्याप्तदेहाय दक्षिणामूर्तये नमः। परिज्ञानाश्रम श्री गुरु शंकर परिज्ञानाश्रम शंकर सद्गुरु केशव वामन कृष्ण पांडुरंग आनंद परिज्ञान गुरु सज्जोजात शंकर सद्गुरु गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुः साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः। ओम सहना भवतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै। ओम शांति शांति शांति। धर्मसभेचे प्रथम आमगेले संचालक चातुर्मास कमिटी जयदेव निलेकाणी आणि सर्वांचे स्वागत करता म्हणून तांकां हांव हांगा आवाहन करता। ओम श्री गुरुभ्यो नमः। ओम श्री भवानी शंकराय नमः। ओम श्री मात्रे नमः। परमपूज्य श्री सद्योजा शंकर आश्रम स्वाम्यांगल चरणांतू प्रणाम कोरनु आयच गुरुपौर्णिमे दिवसू आज दोरनु ह्या वर्सात चातुर्मास सुरू जाता। आज 10 जुलै आज दोन सुरू जाल चातुर्मासू सप्टेंबर 6 तारीख पर्यंत आसता। सप्टेंबर 6 तारीखेक सिमोलंगन। सो आज उपस्थित आशिल्ले हांगा आयिल्ले सगळे साधकांक स्वागत करता। हे चातुर्मासांतू सुमार इतले कार्यक्रम आमी आयोजन करता आसती। धार्मिक तितले महारुद्र आसती महारुद्र सुद्दां चलता ती आनी ब्रस्ताराचे आनी आयताराचे पादपूज चलता आनी विशेष दिवसान सुद्दां आनी कल्चरल प्रोग्राम सुद्दां अरेंज केल्या ती लायक क्लासिकल म्युजीक ड्रामा यक्षगाना भजन्स कीर्तन आनी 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 मस्त सुमार इतले करचे आमगेलो विचार आसा ती। सो तुमी सगळ्यांनी इतले लोकांनी आज आयिल्ले पळोवन मस्त खुशी जाता। अशी तुमी परत परत येवंका चातुर्मासांतू आनी तुमगेलो कोण संबंधीक रिलेटिव्स आसा ती तांकां सुद्दां प्रोत्साह करून आनी आनी येवन हांगा तुमगेलें साधन करका स्वाम्यांगेलो आशिर्वाद घेवंका आनी आमगेलो मठांत केन्ना येतो उरका म्हणून। सो हे आमगेलो चातुर्मासाच्या कार्यक्रमांतू आमी जाल तितले प्रयत्न करून हे सगळे स्वाम्यांक सुद्दां कसले तोंदर त्रास जायनासतना हांगा आयिल्ले साधकांक सुद्दां कसले तोंदर त्रास जायनासतना आमगेलो प्रयत्न चालूच आसता। आनी म्हाका इतली खुशी जाली की म्हळ्यार स्वाम्यान म्हाका एक जबाबदारी दिल्ली सेवा करचे अवकाश दिलो। सो आय assure Swamiji that I will see that this Chaturmas will be one of the best Chaturmas. Thank you.
थँक्यू जयदेव माम. आयले सर्वांक स्वागत करता. इवन हांगा प्रेस रिपोर्टर्स पुरो आयल्या ती, लोकल लोक आयले, भायर तावन आयल्या ती. आनी हें लायव्ह आशिल्ली ती थोडे लोक लायव्ह सुद्दां पळयता आसा ती. तांणी सुद्दां हांगा येवन स्वामींगल सेवा करता म्हणून विनंती करता. आतां आमगेलो प्रेसिडेंट स्टँडींग कमिटी प्रवीण मामा रिक्वेस्ट करता की तांणी हे वेळार दोनी ओम श्री गुरुभ्यो नमः. ओम श्री भवानी शंकराय नमः. ओम श्री मात्रे नमः. तमगले जय मामान सांगील वारी आयज गुरुपौर्णिमा पवित्र दिवस आणि स्वाम्यांगल 29th चातुर्मास व्रत आज दोन सुरू जाता आसा. आणि आमी एक स्वामीजींक तांणी दिल्या तशीच आमी एक हांवें एक आमगेल स्टँडींग कमिटी एडमीन कमिटी आणि आमगेल ज्या मठात ज्या कमिटीज आसा ती तांगल तर्फेने हांव स्वामीजींक एक आश्वासन दिता की तुमकां आमी चातुर्मास व्रतांतू ते आमगेलें कर्तव्य स्वामीजीचो ते आमी सम एडमिनिस्ट्रेशन सम पळयता ती अशी एक तुमगेल ब्लेसिंग जाय ती केन्नाय आसता तिची. आतां एक मेरी हांव आमगेलो अनंत नाग माम आमगेल सगळ्यांगल लोकप्रिय आमगेल चित्रापूर सारस्वताचो चित्रापूर सारस्वतांत कितकी जाण नाट्यसृश्टी आनी सिनेसृश्टीन तूं कितकी जाणांनी भाग घेतलो तातूंत प्रॉमिनंट नांव अनंत नाव मामालें आसा. आनी तो आज आयला आनी हाजी ताका सत्कार जावचे आसा, पांचशी गले सत्कार जावचे आसा आनी पातपुजय करचे आसा. तसो अनंत नाग माम तुमी आज आयिल्ले खातीर तुमगेलें एक स्वागत. दुसरो हांव विशेश उल्लेख करचे आसा आमगेलो प्रशांत नाडकर्णी माम. प्रशांत नाडकर्णी माम फ्रॉम गोवा. तो मंगेशी संस्थान आणि महालक्ष्मी संस्थान हाजो पास्ट प्रेसिडेंट आशिल्लो. आनी महत्वाचें सांगचें म्हळ्यार आमगेलें आतां जे गोवांतू कुंडायामांतू अरण्य कुटीर जे जाल्या आनी तुमी कितलीं जाण आयल्यात तावळी. आनी स्वामीजी आतां कार्तिक म्हयन्यांतू 3 दिवस वता ती शांतादुर्गा महालक्ष्मी आनी मंगेशी स्पेशल तांगेल अभिषेक आसता बिगिनिंगांतू ऑफ कार्तिक म्हयनो. आनी ते आमकां ते एक जाग जी मेळ्ळी गव्हर्मेंटा लागतना. इट वॉज अ लॉंग प्रोसेस वेन वी वेंट थ्रू वेरी म्हणटा ती अप्स एंड डावन्स. आय डोंट वॉन्ट टू गेट इन टू ऑल द डिटेल्स बट प्रशांत माम वॉज स्टेडफास्टेडली सपोर्टींग अस आनी ताणें आमकां सपोर्ट केलो. आतांय तो करता आसा. आनी प्रशांत माम तुमगेलें आज स्वागत तुमी आयिल्ले खातीर. सो पांचशी आयल्या. सो एज आय सेड की अरण्य कुटीर जावच्या हातूंत आमगेल प्रशांत मामालो ही प्लेड एन इम्पॉर्टंट रोल. सो वॉन्टेड टू एक्नॉलेज दॅट. लास्ट बट नॉट लिस्ट हे आज जे नवीन तुमी चिके आमगेलें एक परिवर्तन जाल्या म्हणून हरकत ना. अजुनी दीस इज वर्क इन प्रोग्रेस. राजू माम खंय म्हाका वतना हांगा दीस राजू माम. सो दिस इज स्टील वर्क इन प्रोग्रेस. हां वेंटिलेशन आणि एकॉस्टिक लायटिंग हे सगळें ताणें केल्या. आयतन लास्ट इयर ताणें केलेलें आयतनय तुमी पळयलें आसता. सो यू विल सी अ सिग्निफिकंट यू ऑलरेडी कायंड ऑफ यू कॅन एक्सपिरियन्स दीस होल चेंज इन अवर हांगाचे मठांतले भितरचे जे सभागृह म्हणटात थंय आनी आमकां सगळे समाधी आसात हांगा. सो थँक्स राजू माम. दिस स्टील वर्क इन प्रोग्रेस अँड एवरीथिंग होपफुली एवरीथिंग विल बी perfectly done. Thank you, Raju Mam. एक लास्ट एक म्हाका अनाउन्समेंट करचें आशिल्लें. आयचो बरो दिवस आसा. आमगेल अतिप्रिय आमगेलो नारायण मल्लापूर मामू 3 मेक अकस्मात तागेलें निधन जालें. आमी एक्सपेक्ट करनाशिल्लें. एंड ही वॉज हँडलिंग अवर मठ रिस्पॉन्सिबिलिटी
entire administration and all that as a general manager. तानवचना पडे आमी सूरज बळवळी मामाक temporary charge घेवचे सांगिल्लें. But now today on this auspicious day we need to make certain announcements. So with Swamiji's blessings, I would like to announce, this is a kind of a administrative or executive, whatever we call as a kind of a announcement. Kishore Kumble Mam from Bangalore will take over as a general manager. Kishore Kumble Mam will take over as a general manager with immediate effect from today. तागल अजून 2 महिने 1.5 महिने कलकी सर्विस बाकी आसा. ही इज वर्किंग फॉर अ जर्मन कंपनी इन बँगलोर आणि 31 ऑगस्टाक तो फुली रिटायर जातलो. बट ही इज टेकिंग ओवर एज जनरल मॅनेजर फ्रॉम टुडे. आय वॉन्ट टू एक्नॉलेज Suraj Mam's role in handling this responsibility for the last 2 months, and he will continue as DGM and will be part of an important member of our administration team here. दूसरे एक अनाउंसमेंट करचे आशिल्लें की शैलेश बेल्लारे मामू, who used to earlier work in Mangalore, recently he got shifted here to Shirali, and he will be now designated as the Deputy General Manager, and he will be looking after Math administration. Facility management, as well as he will work with Anand Gokard Mam in handling all our new project work. So give him a big hand. So effectively this new admin team at the MUT will really be very successful and implement all the projects and the plans and all the day-to-day management very effectively. Thank you. आणि म्हाका आनी कसलें सांगचें ना, स्वाम्यांगल आशिर्वचन आसा तें महत्वाचें आसा. सो थँक्स and thanking for all your support. Thank you. Thank you, Praveen Mam. आता अनंत नाग पद्मश्री अवॉर्ड मेळ्ळ्या, तांकां एक फॅसिलिटेशन करचें आसा. हांव पद्मभूषण सॉरी हांव सतीश थोनसे मामा रिक्वेस्ट करता ताजे बद्दल 2 उतर उलोवंक. श्री भवानी शंकराय नमः. श्री मात्रे नमः. आता ह्या पवित्र संदर्भांतू आमगलोची नागरकट्टे अनंत माम आमगलोटू आस. नागरकट्टे अनंत मामाक आमगल देशाचे 3rd हायेस्ट सिविलियन अवॉर्ड पद्मभूषण रिसेंटली दिला. ते अनंत मामा मात्र नाही, आमगल सगळे समाजाक चित्रापूर सारस्वत समाजाक एक हेम्मे म्हळ्यार एक गर्वाचें ओकेजन. ह्या वेळार अनंत मामाने आज हांगा आयिल्ल स्वाम्यांगल ब्लेसिंग्स घेवचे आयल्यान ती. आतां सिक्वेन्स ऑफ इव्हेंट्स म्हळ्यार हांव एक सान इंट्रोडक्शन दिता, मागीर अनंत माम विथ फॅमिली विल सीक द ब्लेसिंग्स ऑफ द स्वामीजी, and after that Praveen Mam will facilitate Anant Mam, and Chetna Pachi will facilitate Gayatri Pachi. Anant Mamagal introduction almost everyone knows, zalari ek san revision she. Amgal Math akkai naw nahi. Mathache manager Sadanand Nagarkatti Galsallo grew up in this very environment. ಕನ್ನಡ एक has ಮಣ್ಣಿನ ಮಗ म्हणून son of the soil. He is a true ಮಣ್ಣಿನ ಮಗ of Chitrapur Math.
very popular film star, has won Best Actor Filmfare Award 6 times, and also been awarded State Film Best Actor 4 times, and honored with the Karnataka Rajyotsava Award in the year 2017. An all-round personality, not only acting, not only dramatics. He has excelled probably in every field he has entered. 2023 चातुर्मासा वेळारी अनंत मामन हांगा एक चांग प्रवचन दिलेलं 12th अध्याय ऑफ भगवत गीता. He is very knowledgeable on the history of Chitrapur Saraswats, on many Sanatani scriptures, and moreover, he has been an MLC, MLA, and also a minister for urban development, Bangalore urban development. So, he has excelled in all the fields where he has entered, and we are very proud that Amgal Amchi has reached those heights. Married to Gayatri Pachi, Aditi is their daughter. We are very happy to have Gayatri Pachi and Aditi Pachi here, along with Anant Mam. And I would request Anant Mam, Gayatri Pachi and Aditi Pachi to seek blessings from Swamiji. And hands we will be requesting Anant Mam to address us for 10 minutes. Pate Har Har Mahadev. Anant Mam will be addressing us for possibly 10-15 minutes. सद्योजात शंकराचार्य सद्योजात शंकराश्रम स्वाम्यांगल पाद चरणारविंदांतू मगले अनंत नमस्कार अर्पण करून आमगेले सगळे गुरूंक तांगेले उगडासाक नमस्कार करून एक दोन उत्तर उलोवच्याक प्रयत्न करता. देवियों और सज्जनों म्हणून आमगेले एक सगळ्यांक जनप्रिय जावन आशिल्लो आमगेलो एक्स प्रायम मिनिस्टर म्हणटाले तशी हांवें इन दुसरे आय एम नॉट फायंडींग एनी अदर वर्ड्स टू बिगिन माय एड्रेस. सो देवियों और सज्जनों तुमकां सगळ्यांक नमस्कार करता. तुमकां आश्चर्य दिसतलें जाल्यार हाची हांव आजी म्हळ्यार एक्टर नट म्हळ्यार हेची आमी पुरा आमगे संभाशणां तोंडपाट करून उलोवन अभ्यास स्पॉन्टेनियस उलोवंक कामळटावळे त्या स्वाम्यांगेलो प्रेजेन्सान तूं चिके पायय लडकडटा ती ताळोय कडकडटा. म्हळ्यार म्हाका
आतां इंट्रोड्यूस केल्या वेळेस सांगलें हांव हांगा जोर न्हू पळय सन ऑफ द सॉयल म्हणणी न्हू म्हाका म्हण शिरालीचो चित्रापूर मठाचो आमगेलें पयलें 12 वर्सां आयुश्य हांगा चित्रापूर मठांत तशीच स्वामी रामदास माताजी कृष्णामाई तांगेले आश्रम आनंद आश्रमांत मलावस बापसू सांगात हांवें काडलेले ताजे नंतर हांगे स्वामी आनंद आश्रम ताजे नंतर स्वामी परिज्ञान आश्रम आनी आतां आमगेले सद्योजात शंकर आश्रम स्वामी हांगेले कालांत हांव अस्तित्वांत आसा म्हणलेंच म्हाका सौभाग्य म्हणून हांव लेखून आसता तिके सान्न तोंडांत व्हड घास म्हणटा ते तशी एक दोनूय संक्षिप्तांत विशय सांगून मुखार सरता हांव सुमार 98 आमगेले स्वाम्यांनी हांगे मठाधिपती जावन ध्याना फुडें तावळा कर्मधर्म संयोगाने हांव तावळी मंत्री आशिल्लो कर्नाटकाचो तावळी त्या दीक्ष दिवचे कार्यक्रमाक वचचे समनय नंतर वचून मेळचेंच बरें म्हणून हांवें थारोवन ताजे नंतरच येवन स्वाम्यांक तांगेले आशिर्वाद घेतलो तांकां पांय पडूंक एक अवकाश मेळ्ळो पयलूर म्हाका इतले म्हळ्यार हांगा जोर वाडील मिती स्वाम्याक मस्त कसलो कसलो सांगचें आशिल्लें म्हाका जाल्यार खंय सूर करूं मस्त एकदम एक दिकाने अधिक प्रसंग तेन्ना जावंना आनीक दिकाने सांगचें इतलें आसा की कशें सांगचें पूण विचार करतच जालें तितलें एट द सेम टायम कशीपणी मनाक तोंडाक लगाम घालून उलयतालो त्या संदर्भांत हांगा आयले तावळी इतलें सांगता म्हळ्यार ह्याजी स्वाम्यांनी परत म्हाका जी हो शाल हांगार घालून आशिर्वाद केला सुमार 1.5 वर्सां म्हाका तावळी 75 इयर्स जाले म्हूण सांगून अशीच चातुर्मास हांगाच आशिल्ली तावळी स्वाम्यांनी परत आपण हांगा पळोवन म्हाका तावड सुद्दां आशिर्वाद करून अशीच शालू घालून 2023 फेब्रुवारींत थंय शंभू हेगडे यक्षगाना तागेले संस्थेंतून म्हाका सन्मान केलो तांणी म्हाका कसली एक प्रशस्ती दिवच्या केल्या तावळे सुद्दां तांणी आमगेले स्वाम्यांक थंय आपोवन तावड सुद्दां स्वाम्यांनीच म्हाका 3 पंथां म्हळ्यार तशी हॅट्रीक हें जाल्यार आज हांव सांगू भायर सरलां ताजे पयलेच एक अनुभव तो दिव्य अनुभव आशिल्लो मोगल वांट्याक ते कशी केलें जालें म्हणून म्हाका हाजीकय विचार करना हांव चड विचार केलो ताचो अर्थ केलो ताचो गूढ अर्थ केलो कशी मिती कसल्या मिती अशें जाल्लें तशें जाल्लें म्हळ्यार हाजीकय म्हाका रोमांचन जाता एट द सेम टायम ताचे प्रश्नाचें उत्तर मेळना तावळे हांव स्वाम्यांक येवन मेळ्ळें तावळे स्वाम्यांनी म्हणलें आमकां एक पंथा म्हळ्यार कितले उलोवंक आमोडले केले ताजे हांव एक 100% सांगिल्लें तितलेंच बाकीचे तांकां कळटलें बाय एंड बाय म्हणून एक दिकान दिसताची क्वेश्चन करचें धैर्य दिवचें अशें हो प्रयत्न म्हगेलो कशें तें कन्वे करचें म्हळ्यार म्हाका एक मस्त नाजूक जालेलें तातूंय स्वाम्यान तावळे म्हळ्यार की आमकां कुल्लूर एक पंथा वचून येवंका कुल्लूर वचून देवीक दर्शन घेवन येवंका म्हणून
लेक्चरां जाल्यार ही कशी ते ऑर्गनायज करचें म्हणून हांवें विचारलें तक्षण जायत हांव केलें पूण बिकॉज आय वॉज फॉर वॉट एवर वर्थ आय वॉज अ मिनिस्टर देन हांव निमगुणांनी पुरा केलें जायत पुरा केलें म्हणटा तो सांगता न्हूची हांव सांगाती सांगातीचे म्हणजे की हॉट म्हालगड आशिल्ले थोडे भट मामांनी म्हणलें तशी वचूं जायना कोल्लूर एक संस्थान आमगेलें मठ एक संस्थान तो त्या संस्थानान आपयल शिवाय ह्या संस्थानांत थंय वचूं जायना गुरूंनी म्हणून खंयचे केन्नाच खंयचे शतमाना कायदो त्या परस म्हाका गुतना म्हाका स्वाम्यान म्हणल्या सो तें हांव करता ते हे पुरा ह्या शतमानांत तो आज जोर न्हू हांव ते पुरा कॅन्सल म्हूण लेखात तुमी हांव वताची स्वाम्यांक घेवन वता म्हणून स्वाम्यांक सांगून थंय फिक्स केलो प्रोग्राम आनी फाय सकाळीं वचचें म्हणून फिक्स जालें त्या दिसा स्वामी म्हणाले हांगा तुका बैंदूर भटकळ जायना बट बैंदूर गुड्ड्यार वचून थंय गमटे गार्डन आसा चिके थंय वचून पळोवन येया थंयच्यान समुद्र दिसता आनी थंयच्यान गमटे एक प्रेक्षणीय स्थळ आसा थंय वचून येया हांवें म्हणून सांगून स्वाम्यांनीची ड्रायव्ह करून तावळ वचून 98 थंय वचूले आतां थंय स्वाम्या सांगातीची जाल्यार भितरची एक स्टेप मागची राबची राबून हांव सामको तो आशिल्लो स्वाम्यांक सांगता म्हणून स्वाम्यान म्हणलें ते पळय तो समुद्र सूर्य ते कशी सिल्वर आयन उद्दाक कशी चमकता मिरमिरता आसा पळय तेचो म्हणजे तो समुद्र आनी ते उद्दाक आनी ते सन सूर्य किरण ते म्हणटा ते सांगता आसतना हांवें स्वामीजी हांव एक तुमकां मस्त रिहर्स करून ते सांगू मुखार जालेलो हांव स्वामीजी हांव एक सांगता तुमकां मठांत म्हाका सानपण दवरून सगळें शिकयलें गणपती अथर्व शीर्ष धोरण रुद्र मागीर अष्टाविधान मंत्रपुष्पांजली हें पुरा मागीर बाप सुनेची म्हाका बसकारून भगवद्गीता शिकयतालो जाल्यार हें एक 50 years ऑफ ब्लिसांचो स्वामी आनंदाश्रमांनीची हांगा स्वंत हस्ताक्षरांनी बरयलें लेख गुरुपरंपरा स्तोत्र म्हूण आसा तें म्हाका कोणेंय शिकय न्ही कोणेंय सांग न्ही जाल्यार हांव तें पळयलें तें पळयना पूण म्हाका तें शिक्का म्हणून दिसलें हांव तशीची बायपाट केलें थंय तुमकां म्हणून दाखोवया म्हणून आमी पळयलें जाल्यार आय डिडंट गो इन टू इट बिकॉज आय थॉट वार्तिककार मन्यान अस्मद्गुरून संततमानतोस्मी म्हूण आशिल्लें म्हणून हांव ते श्लोक म्हणून दाखयलो आनी ते गुरुपरंपरा स्तोत्र म्हणून दाखयलो तितल्यान तूं वत आसा समुद्र अशी मिरमिरता सडनली पावस पडल्यार स्वामी भिजले हांवें भिजलो त्या उद्दाक वयर पळयला मोडच ना अरे हें खंय जावन पडलें थंय समुद्रांत खंय इतलो थंड आशिल्लो उद्दाक म्हाका कुडकुड आयलो आंगाक अशें आंगाक कडकड येना पूण आसा स्वाम्यानी अशी तक्षण तांगेल्या आंगार आशिल्ली शाल अशी काडून मल आंगार घालून तूं कडकडतास हें घ्या स्वाम्यानी थंयसर शाल घालो म्हळें कसलो भाग्य स्वाम्यान म्हाका हांवें तावळ खंय तो एवॉर्ड ना केलें ना कांय ना तोच एवॉर्ड तांणी म्हाका तुका आंगार घालो हांव सांगल्यार तुमी नंबुना ती जाल्यार हें इतलो कशी सांगचे लोकां मदीं विदूर सगळी रात्री न्हीद पडली म्हाका अशी सांगून सूर करकी तशी सूर करकी कशी वटारे तुमकां सगळ्यांक तुमची दूर दवरल्या स्वाम्याने कशी पावस पाडून मजेर ती अमृत वृश्टी केली मगर माथ्यारी कशी ताणें म्हाका शाल पांघरून तो तावळ कसले नासतील तावळ सुद्दां मागता न्ही तो प्रचंड एक अनुभव दिवन मजेर म्हाका तो शाल घालून म्हाका सन्मान केलो म्हणून सांगूक हांव परत एक
आमगेल्या गुरू परंपराक आमगेल्या गुरूंक स्वामींक तांच्या चरणांक वंदन करून तुमच्या सगळ्यांक नमस्कार करता. नमस्कार. आभार अनंत माम. तुम्ही एक्चुली 5 तारीख येवचे आशिल्ले. हांव स्वाम्यांक कळयलें कॅमेरा गेलो तेन्ना अनंत माम येता खंय 5 तारीखीक. स्वाम्यान म्हाका म्हळें तांणी 10 तारीख येयल्यार बरें आशिल्लें म्हळें. तांकां डिस्टर्ब करत नाका अशी सांग तांकां. तांकां प्रोग्रामांनी चेंज करत नाका खंयचें म्हळें. हांव फोन करना फुडें अनंत मामान म्हळें स्वामी येयले आदेश आमी चुकोवचो जायना. 10 तारीख जाल्यार 10 तारीख आमगेलो पुरा कॅन्सल करून तांणी 10 तारीख हांगेन पळय. अशीच अनंत मामाक आरोग्य आयुश्य दिता व्हरो. आमगेल्या समाजाक एक भूषण